स्वर्ग आणि संसाराची दुनिया दिसता आणि ना दिसता त्या रुसीच्या रुसताना तुझे मुखार सगळ्या काळजात सगळ्या मनात सगळे सुखीत आम्ही तुका नमान करतो. सगळं आमचं बाळ सगळे आमचे कुश सगळे आमची विरात तुझ्या पायाशी दौडता दोरी. Namaskar tuka korda Bogamco tuka dita. शोधपती आपल्या चाकऱ्या खातीर तुझ्याशी पाया पडलो. ग्रेस मनीस जायत तो नाव पदवी असलो जायत मनीस तो पूण सगळे कालती घेयन तुझ्या पाया पडलो आनी ताणें आपल्या चाकऱ्या खातीर तुझ्याशी दिमी मारली. जेजून म्हणलें हांव येता आनी ताका बरो करता. कालती घेयन ताणें म्हणलें सायबा तुवें म्हजे घरा येवंक म्हाका फावना पण एक उतोर मात उलोय आनी म्हजो चाकर बरो जाता. दुनिया जाय ती भाव आनी भयणी पिडेन आसा तांचे लागीं आयज तुजेशी येवंक कळना तांचे लागीं मागणें करूंक कळना तांचे सगळे सुवाठांनी भिरांत आखान हे सगळे तरेच्या पिडेवंतांच्या नांवान तुजे मुखार आमी नमस्कार हे सगळे आमच्या पिडेवंत भावान भयणींक समर्पिता. घरांनी जाणटी आसा कोण हॉस्पिटलान आसात जावं सगळेच वाटांनी काळोख आनी निराशेपण आसल्या भरवसो नासल्या ह्या आमच्या भावाक आनी भयणीक तुझ्या पांयाशी दवरता आनी तुका सोर पदवीदार देवाक नमान करता. तूं जिव्याक आनीक मेल्ल्याक तूं एकूच भरवसो. ग्रेस मनशाची एकटीच तूं 12 वर्साची ती मेल्ली तिका तुवें उठयली आनी म्हणलें तालिता खूम लिटल गर्ल आय टेल यू गेट अप. धाकटे चेडवा उठ आनी ते उठले. ते सगळे पिडेवंत म्हज्या भावाक आनी भयणीक तुका समर्पण म्हणटा. तुका करता मोग आमचो तुका दिता. Namaskar tuka korda Bogamco tuka dita. मोगाळ शिशू दिवस तरी तुझ्या पाया पडली. तिणे मागले दुनियांत देंवचार म्हजी दुवेक बगोर बगोर सतायता तिका बरी कर. तुवें म्हणलें भुरग्यांची खाण काडून सुण्याच्या पेड्याक दिवप सारकें आनी तिणें कालतिकायेन म्हणलें दुनियाच्या मेजावेले खाला पडटा ते किस पुरे
हे कांटे गोटे खाऊन सुण्याचे पेटेचे दुनिया तुवें म्हणलें केदो व्हड तुजो बाबा तुज्या भावार्थान तुका जाय तशी कितल्याच भावांक आनी भयणीक हे भिरांतीन जियेतात देंवचार संवसार पातो खाला उडयता बर वसना हे सगळे देंवचाराक संवसाराक काळोखाक लोबदल्ल्या भावा आनी भयणी तुज्या नांवान मोक्षणें मागता तुज्या नांवान सुटका मागता आनी तुका नमान करून म्हणटा नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता. John chapter 3 verse 16 God loved the world so much he gave his only son all those who believe in him they may live eternity देवान संवसार इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताची बाबाट ठेवतात तांकां सगळ्यांचो नाश जायना जावच्या पूण तांकां सासूचें जिवीत दिवच्या देवान आपल्या एकल्याच पुताक खुर्सार केलायलो हो तो देवाचो पूत सगळ्या मनशांचो मोग करता कसल्याय काळोखांत तूं आसूं कसल्याय पातकांत तूं रुळो खंयसरूय तूं साणो हो देव सगळ्यांचो मोग करता 6 billions 40 millions 7 billions कितलो लोक संवसारांत आसूं सगळ्यांचो तो मोग करता 204 नेशन ही सगळीं राष्ट्रांचो तो मोग करता होच तो देव हे सगळ्या राष्ट्रांच्या सगळ्या लोकांच्या नांवान तुका नमान करून ही सगळीं राष्ट्रां आनी मनशां ही सगळीं पोरसां तुका दोनया समर्पिता नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता. हे दुयेंसा फाटल्यान सगळीं राष्ट्रां आनी सगळीं मनशां कितलींच ह्या दुयेंसा फाटल्यान झुजता खेरी भाशेन दोतोर आमचे भाव नर्सी आमच्यो भयण्यो सगळे संशोधक सायंटिस्ट दीस रात ह्या दुयेंसाक वखद सोदता दुनिया हे सगळ्या राष्ट्रांच्या दोतोरांक नर्सींग खेरीत भाशेन तुज्या पांयाशी दवरता हे दर एक देशाच्या मिनिस्टर आसात तांकां तुज्या पांयाशी दवरता आनी हे वखद तुजी सवय आसा म्हूण स्वत म्हणटा आनीक हे भावा आनी भयणीक तुज्या पांयाशी दवरून तुका नमान करून म्हणटा नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता नमस्कार तुका करता
बियेनाकात जी कोण व्हड वजेंच्या बाराकाल आसा ती म्हजी शिंया जी कोण व्हड वजेंच्या बाराकाल आसा ती म्हजी शिंया हांव तुमकां शांती समाधान दिता हांव तुमचे घाय पिकयता आनी हो देव आमची मदीं हाजीर आसा तुमी जितली भाव आनी भयणी ह्या पवित्र संस्कारान आसल्याची ह्या देवाची नदर मारता ती तुमचेय सांगाताक आसा हे खातीर तुज्या हाजीरपणा खातीर तुजे पदवे खातीर तूं आमचे मदें आसाय ह्या तुज्या माये मोगा खातीर तुका आर्गां दिता तुका दिन बसता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आणि पण व्हडल्यान आनी बाबट्टान अशा मोगाळ पावान भयणो ही परिस्थिती आमची राहिल्या ही परिस्थिती देवा बगर कोणाच्यानूच निवारूंक जावची ना कितले दीस आनी राती आमी धांवली कितले दीस आनी राती आमी खूश केले म्हाका दिसना देवा बगर ही परिस्थिती कोणाच्यानूच बदलूंक जावची ना अशी पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा Act of Apostle chapter 16 verse 16 and onward. दोन उदुतांचो इतिहास 16वा अभिसूर 16वी वळ आनी फुडें हांगासर एक खबर मेळटा कसली खबर ती पावलो आनी सिलासांची पावल आनी सिलास हे ह्या दोगांयकूय ह्या बणकुणीन बांदून दवरले बणकुणीन तांकां बांदून दवरले आनी काळोखांत ते आसले बणकुडीचीं दारां सगळींच बंद आसलीं आनी तांचे लागीं सक्ती बळ नासलें सगळे झरमण तांचे मारून तांकां ओस्कोत केल्ले आनी सगळेच निराशी आनी सांडलेले अशे वेळार तांच्यांनी म्हणून येतालें खंय आसा तो देव जे देवान आमकां पाठयल्यात जे देवान आमकां मागल्यात वेर इज दॅट गॉड खंय आसा तो देव पूण हे निराशीपणान ते जियेनात परतें जाल्यार हे पावल आनी सिलास मागणें करूंक लागतात कसलें मागणें करतात ते देवाक आर्गां दिवचें मागणें देवाची तुस करची मागणें देवाची वाखाणी करची मागणें आनी जायते जाणां म्हणटात मागणें करून कितें मेळटा जांकां भावात ना तांकां कांय मेळचें ना पूण तुज्या जिवितांत तर भावार आसता तुका जाय तें मेळटलें हातूंत दुबाव ना भावनान भयणो मोदयारी ते व्हडल्यान गितां गायतात व्हडल्यान देवाची तुस करतात स्त्रोतांनी देवाची वाखाणी करतात अशे वेळार ही वाखाणी स्वर्गार पावली हातूंत दुबाव ना ही वाखाणी धर्तरेन आयकली हातूंत दुबाव ना
हे वाखाणेन ही भूंय कांपली आनी एक एक व्हडल्या हे भूंय कांबेन दारां उक्ती जाली. ते आसले तो जागो प्रकाशान भरलो, देवाच्या हाजीरपणान भरलो आनीक हे सगळ्यो सांखळ्यो तुटल्यो. भावानो आनी भयणीनो, जेन्ना आमी देवाक वाखणटा, कसलीय परिस्थिती आमचेर येवं, कसले मारेका दुयेंस आमचेर येवं, कसलो काळोख आमचेर येवं, देव सोर पदवीदार, देवाची पदवी सासण्याची पदवी, ताची काकलूत एक शीम आनी मेरना. द गॉड्स मर्सी इज इटर्नल मर्सी. भावानो आनी भयणीनो, देवाक वाखाणुया. जंय तूं हॉस्पिटलान आसा थंय देवाक आर्गां दी. बुक ऑफ Psalm 115 verse 4 and 6. All those who are living beings, praise your living God. जांगा प्राण आसा, जीव प्राण आसा, ओड्यानो श्वास आसा, तितली तुमच्या जिव्या देवाक वाखाणात, देवाची स्तुती करात. खंयसर तुमी आसूं, थोडी घरांतल्यान भायर सरूंक मेळना, भियेनाकात. ही परिस्थिती ज्या घरांत तूं आसा ती बदलूंक देवाक आर्गां दी. जी परिस्थिती तूं फुडो करताय, पिडेन आसाय, आकांताक सांपडलाय, देवाक आर्गां दी. फकत ना निमणी घडी तुरे आसतना देवाक आर्गां दी. आनी तेन्ना देवाचो मोग, देवाची काकलूत, देवाची जाणवाय, देवाचें बरेपणां, देवाची पदवी घसघशीत आमचेर ओततली. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवाचो मोग व्हड, देवाची काकलूत व्हड, ताका शीम आनी मेरना. हे वेळार हे तुजे अस्कुतायेन व्हड मोग, व्हड पदवी मानून घे. कोण आसा तुजे भायर, कोण आसा तुजे भायर. तूं एकटोच देव, युगाचो काळाचो एकटोच देव. आसा, आसलो आनी सदांकाळ आसलो तूं देव. तूं म्हजो बरवसो, तूं म्हजो किल्लो. तुजेर हांव विस्वासता, तुजेर हांव बाबाट दवरता. तुका हांव म्हजें सगळें समर्पण करता.
तूच माझा देव, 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 तूच माझा देव. तुझ्या सूत्राने दुनिया देवाक नमस्कार कर. हालेलुया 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 हाले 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 हालेलुया. दुनिया तुझी पदवी आणि सुखी कामरूत आणि तुझी महिमा सगळ्या मनशाकडे शिरवतोय दुनिया. हाले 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 शिरी हाले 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 हालेलुया. Thank you Jesus, praise Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. ही सगळी परिस्थिती तुका दुनिया उबारता, सगळं भार तुका उबारता, सगळे मनीसकुळ तुका उबारता. तुझी कामरूत आणि दया आमचेर वतोय दुनिया. हालेलुया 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 हालेलुया. You are my God. You are my God. Oh, you are my God. You are my God. जेजू ख्रिस्त देव म्हूण सन्मान तुका आनी तुज्या कुटुंबाक थारोवन मेळटलें. Believe that Jesus Christ is the Son of God. You and your family will save. बाबातान सत्मा जेजू ख्रिस्त देव तुका आनी तुज्या कुटुंबाक आनी संवसाराचें थारोवण जातलें. तूच माझो देव, तूच माझा देव, तूच माझा देव, तूच माझा देव. You are my God. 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 Shiri-ri-ri-ri, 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 shiri-ri-ri-ri. Hallelujah. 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 झाकीवाच्या जिवितान झाकीव हो ग्रेस मनीस सगळे झाकीवा लागीं आसली
पूण कुशालकाय मात ताचे जिवितान नासली. जेवण खाण ताका असलेंच जायत, पूण ताच्या जिवितान सस निरंक आनी जिवीत कुशाल नासलें. आनी हो सकीव ही कुशालकाय दितल्या देवा सुरशी कोण ही कुशालकाय दिवंक शकता. ताका दिसलें जायत म्हजो पोस्ट बरो व्हडलो मेळत जाल्यार म्हजी कुशालकाय वाडटली, म्हजें घर वाडत म्हजी कुशालकाय वाडटली, म्हजी बँक बॅलन्स वाडत म्हजी कुशालकाय वाडटली, म्हाका मान सन्मानाची व्हडले पदवेची जागो मेळत हांव कुशाल जातलो. पूण भावन भयणो तशें घडलें ना. जशें ताचो पोस्ट वाडलो मुखेल 2 वसूलदार तो कुशालकाय उदीक देंवली. हे सगळ्यान ताका भायर आयलो. घरान घडये जाय ती व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू आसल्यो पूण कुशालकाय देंवली. ताका राखूंक पूण सेक्युरिटी आसत, पुलीस ताचे भोंवतणी आसत, पूण तरी आसतना तो कुशाल नासलो. कित्याक? कुशालकायचे झरी सुरलो तो पयल्यान आसलो. तान लागली, तान लागतल्या मनशाक उदका बगोर तान बागोना. तान लागली देवाच्या मोगाची, तान लागली देवाची काकुतीची, तान लागली देवाच्या सांगाताक जियेवपाची. पूण ही तान देवा विणे कोणाच्या नजरेची बागोवंक जालेना. देखून तो कोण हू कॅन गिव मी दॅट जॉय, हू विल सॅटिस्फाय माय हंगर, हू विल गिव मी दॅट लव, हू विल फॉरगिव मी, हू will give that gift of peace. कोण दिवंक शकता? शांती, समाधान, कुशालकाय कोण दितलो? देखून एक व्हड उमराच्या झाडार चडटा आनी जेजूक पळोवंक सोदता. आनी जेजू ताका म्हणटा, जाकेव सकला देव तूं वयर वयर आसाय, सकला देव हांव तुगेर येवन रावंक सोदता. आयज हो संवसार वयर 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 केदी व्हडली सपनां दिवना, केदें व्हडलें पातोग यू डू वॉट यू वॉन्ट, तुका जाय तें कर, तुका विचारतलो कोण ना. असल्या व्हडल्या व्हडल्या सपनांनी व्हडल्या व्हडल्या देश वयर चडटात आनीक सगळे आमी सांडल्या. आयज पातकाची दूख धरुया, दूख धरुया, देवाक आमच्या जिवितान घेवया. कसली व्हडली पातकां जावं ती. God's mercy is unending. कितली लाल तांबडी पातकां जावं तुमची, ही कापसा बरी हांव धवी फूल करतलो. हो देव बक्षिता. हे पातकेगेर शिजू गेलो आनी ताचें घर शांतीन बोगसणेन भरलें. हो देव हे संवसारान सगळ्यांक बोगसणें दिवंक आयला. वैजाक कोणाची गरज आनी कोण वैजाची कोणाक गरज? वैजाक पिडेवंताची गरज आनी पिडेवंतांक ह्या वैजाची गरज. हे देवाक म्हज्या आनी तुजे असले पातकेची गरज. हो देव आमकां सोदूंक आयला. खंय आमी सांडू हे वेळार काळजांतान दूख दवर, काळजांतान दूख दवर. देवा लागीं बोगसणें माग. तुजें जिवीत, तुजें कुटुंब, तुजी समुदाय, तुजो गांव, आमचो भारत देश, माणकुलें गोंय, सगळें उचाबळ जाल्लें गोंय तें. आख्खो संवसार 204 nations are restless. Lord, have mercy on us. दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर, दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर. बोगसणें माग. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy on us all. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy on us all. ते कुड्यान काकूत मागली.
आनी एकूड्यांक काकूत फावो जाली ही काकू तुका आनी म्हाकाय मेळटा कुर्सार उमगाळटना एकटे चोरान जेजू लागीं एक काकूत मागली ताकाय ही काकूत मेळ्ळी तुकाय ही काकूत मेळटा Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy on us all. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy on us all. फाफसुल्ली काळसा हांव बरी कोत्तलो फाफसुल्ल्या काळसांक हांव वखद लायतलो हे वेळार देव आमच्या काळसाक वखद लायता सेकंड क्रोनिकल चॅप्टर 7 verse 14 I heard your prayer from heaven हांवें तुमची मागणी स्वर्गांतावन आयकली I heard your prayer from heaven and I will forgive your sin and I will heal your land. तुमची मागणी हांवें स्वर्गांतान आयकली आनी हांव तुमची पातकां बक्षितां हांव तुमच्या देसाक वखद लायतां ओ देव आमकां वखद लायता ओ देव तुका आनी म्हाका वखद लायता वखद लावूंक खंय तो घावो तो आमी दोतोराक दाखोवचें पडटा हे वेळार तुज्या जिवितांतलो खंयचोय घावो कसलीय पिडा खंय आसा ती देवाक सांग देवाक दाखय देवा विणें ती कोणूच पेकूंक शकना बूक ऑफ सिराक चॅप्टर 38 दोतोर वखदां देवान केल्यान दोतोर गाय बांदता जाल्यार दोतोर गायाक वखद लायता जाल्यार हे गाय फक्त देव पिकूंक शकता हे वेळार तुझे गाय देवाक सांग देवाची काकलूत एदी व्हरती तुजी हाडां सुकली तुझे मांस सुकलें कुसलें तरी देव हे मांसान हे हाडांनी आपलो जीव घालूंक शकता साम 6 verse 2 तिसरो सो वडी दोन I will have mercy on you. I will heal your bones. कसली पिडा सांग देव ती पेकूंक शकता भावन भयणो आमचो आत्मो सगळोच देवाच्या काकुतीक देवाच्या मोगाक देवाच्या बोगसण्याक देवाच्या हाजीरपणाक तानेला आनी बुकेला बूक ऑफ Psalm 41 verse 4 My soul is thirsty for you. भावन भयणो हे ग्रेस्कायेच्यान हे दान दौलतीच्यान ह्या व्हडल्या व्हडल्या मानाच्यान आमची तान भागूंक जावची ना जो पर्यंत जिवे देवाक आमी मेळोना तो पर्यंत हे वेळार आमकां पिकूय आमचे काय पिकूय आमकां तुजो इलाज दी देवाची वाट सोद ताची खुशी सोद आनी मागीर सगळें तुका मेळटलें सगळें तुका मेळटलें
हो तो वेळ देवाची खुशी तुका पेकू हो तो वेळ तुझ्या जिविताची थारण करू हो तो वेळ तुझे खाय पुसू पण भयणीनो Book of Ecclesiastes chapter 3 verse 3 This is the time God is telling you Sotman देव तुका पेकयता देव तुका वाट दाखयता देव तुझे तारण करता शिकोय बापा शिकोय तुझे शिकोय बापा शिकोय बापा शिकोय तुझे सगळी सगळी रात दी तुमाका तुझो हात शिकोय बापा शिकोय तुझे Matthew chapter 8 verse 8 साहेबा तुवें म्हजें घरा येवंक म्हाका खबना एक उतर मात उलय आनी हांव परस येतलो हे बाबातान देवाची जिवें उतर सोत मानून घे साहेबा तुवें म्हजे पिडेक म्हजे घरान म्हज्या हॉस्पिटलान म्हजे एक सुरेश सुवातेर येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी हांव बरोच जातलो आनी हांव बरी जातली म्हजो पूत म्हजी धूव म्हजी घरकान म्हजो घरकार म्हजी शेमाय म्हजो शेपाय म्हजी शेजान बरी जातली बाबात दूर आनी बाबात दूरशी तर तूं वरती देवाची महिमा पळयतली बाबात दूरशी तूं देवाची वरती महिमा आनी विजविता पळयतली पेगूय बाबा पेगूय म्हजें गाय Pekoy Baba, Pekoy Moshe Gai, Pekoy Baba, Pekoy Moshe Gai, Soglodi सर्वेस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा गरिबांक बरी खबर दिवं गुड्ड्यांक नदर दिवं पापसुल्ली काळसां बरी करूं ताणें म्हाका धाडला ओ देव हेंच करूंक आमचें बरें आसा लूक चॅप्टर 4 verse 8 पापसुल्ली काळसां तो पिकयता पापसुल्ली काळसां तो पिकयता मेल्ल्यांक तो जिवन करता जॉन चॅप्टर 11 verse 40 Believe and we'll see the greater glory of God आत्म्यान आमी मेल्ल्यांक मेल्ल्या हाडांनी देव आपलो आत्मो घालून आमकां जिवी करता उलय म्हजे लागीं सदां खा तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका जिवंक दी ही वादळ मोडां जिवितान आसात ही संवसारान आसा ती वादळ मोडां दुनिया दुस्ती इबार लागीं सोराता Ului Moshi Lagi Sodaka Soglira Ditu Maka Tuzohan Ujimbala Bapa Tujimbala सगळी वादळ मोडा जिवितांनी वादळ मोडा तूच ती निवारूंक शकता म्हूण सत म्हणटा
तुझे विणे अनेक कोणूच ना दुनिया कसले वादळ मोड कसलोय प्रश्न तुझ्या जिवितान आसा तो देवाक भेटूय देवाक सांग हे वादळ मोड हो प्रश्न ही अस्कोताय ही म्हशी जिवितांतली कुडसाण तुका हांव भेटयता वाडूय म्हाका नव्या जिवितान वाडूय म्हाका नव्या जिवितान सगळो दीस सगळी रात तूं म्हाका तुजो हात तुजें बाळा बाबा तुजें बाळा बाबा तुझे बाळा बाबा तुझे सगळो दीस सगळी रात तूं म्हाका तुजो हात तुझे बाळा Luke chapter 12 verse 22 to 32 लुकासचे शुभवर्तमान 12वा अविस्तूर ओळी 22 ते 30 आणि 2 बियेनाखात शिरकांचे भिऱ्यांची नदर मारा हे झुमणी वेल्या तोंडाची नदर मारा हे फुलांची नदर मारात ही सुकणी कितली खुशाल आणि सुंदर कित्याक तांची लागीं सगळें आसा म्हूण ना तांची लागीं घरां नात तांची लागीं सेक्युरिटी ना तांचे लागीं दोतोर ना तांचे लागीं कांयच ना पूण तांचे लागीं एकूच आसा तें म्हणल्यार ती आपल्या रोसणाचेर भावार्थ दवरता They know who is their creator. They know who is their creator. ती जाणात तांचो देव कोण तो आनी ही देखून ही सगळी सुगडी हे सगळे मळब हे सगळे न्हंयो खुशाल आसात कित्याक ती देवाच्या माना प्रमाणे देवाचेर विश्वास करून देवाचेर पातयून ती जियेतात देवा खातीर ती जियेतात पूण मनशां आपणा खातीर जियेतात मनशां हे संवसाराचेर दास्ती प्रमाणे जियेतात देखून मनशां कितली म्हूण दुखेस कितली म्हूण भारान चेपलोली हे वेळार देवाचेर पातये देव तुजो मोग करता तुजे तकलेचे केस लेकून सगळे मेजलेले आसात देखून देवाचेर विश्वास कर आनी देवाक सांग देवा तूं म्हजो देव आनी हांव तुजो पूत हांव तुजी धूव तुजेर विश्वासता तुजेर बाबार दवरता तुजी वाट म्हाका दाखय शिकय बाबा शिकय तुजें सत तूं संवसाराचो मोग करता तूं म्हजो हे पातक्याचो मोग करता हे म्हजे एकसूरपणान तूं आसा हे काळोखान तूं आसा हे सत म्हाका शिकय बाबा शिकोय बाबा शिकोय तुझे सगळो दीस सगळी रात ती तूं म्हाका तुजो हात शिकोय बाबा शिकोय तुझे बाबा पिकोय
Tutti suglira, di tu maha, tu sohan, pikui papa, pikui moje kai. John chapter 14 verse 1. जुवाचे वर्तमान 14वा आवेसूर वडी 1. बियानाकात देवाचीर विश्वासुरा Do not worry, trust in me and trust in God. ही सगळी परिस्थिती देवाची विश्वास दवरी जाल्यार सगळ्या मनशाकडान देवा मुखार आमी दिमी मारली जाल्यार हे सगळो काळोख हे सगळें निराशपण पयस वतलें. हांव तुमकां अनाथ कसो सांगचो ना, हांव तुमकां एक शराती दितलो. तोच तो पवित्र आत्मा, तो सगळें तुमकां शिकयतलो, सगळें तुमच्या मनान हाडटलो, तोच तुमकां वाट दाखयतलो. तुमची काळजां, तुमची मनां तोच पवित्र आत्मो शांतीन भरतलो. हे वेळार कितें भशेन मागुया सगळ्या मनशाक बळा खातीर, आख्या मनशाच्या थारोणा खातीर. सगळे मनीसकूळ भारान चेपलेले आसा. कितल्या भावांक आनी भयणीक झेम पडना, कितल्या भावांक भयणीक छेवीन दिसना, कितल्या भावा भयणाची सगळीच खुशालकाय बिगडल्या. जेजू म्हणटा भियेनाका, ट्रस्ट इन मी, बिलीव इन मी, म्हजेर विश्वास दवरात, म्हजेर विश्वास दवरात. देवाचेर विश्वास दवरून खीर भशेन मागुया. हे वेळार मागता हांव सगळे संशोधक करतल्या, all the scientists, all the doctors, जे दोतोर आनी जे संशोधन करपी जे वावुरतात ते सगळ्या मनशां खातीर दुनियाचो उजवाड दी, जो आत्मो दी. Fill their hearts and mind with the power from above. They may feel the power, the wisdom, the knowledge, joy and happiness, gentleness. ती दुनिया कितली भारान चिपलेली आसा ते दर एका मनशाक. हे वेळार कितल्या जाणां खातीर आमी मागता तांकां हो पवित्र आत्मो दी, पवित्र आत्मो दी. 1 Corinthians chapter 29 verse 11 कितें म्हणटा? The greatness and power and victory and glory from above. सगळें बरेपण देवा कडल्यान येता, पदवी देवा कडल्यान येता, जय देवा कडल्यान येता, महिमा वयरच्यान येता. ती मोहिमेन बोर, ती आत्म्यान बोर. आनी ही देवाची पदवी आमची सगळी आसता तेन्ना सगळींच आमी देवीक आकुतीन, देवीक मोगान करूंक शकता. हे वेळार पवित्र आत्म्यान बोर म्हणून मागुया. पवित्र आत्मा आमकां दी म्हूण मागुया. पवित्र आत्मा दर एका मनशाक दी म्हूण मागुया. तुझी शक्ती जे घरान आसा, जी सुवातेर आसा, खंयसर तूं आसा, ह्या वेळार तिमीकार पवित्र आत्मा आंकवार मरे बरोबर, सांता भक्तां बरोबर, सगळ्या आंज बड्यां बरोबर ही भक्ती तुजे खातीर, ही शक्ती तुजे खातीर माग. Welcome Holy Spirit,
We are in your presence. Fill us with the power. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. We are in your presence. Fill us with the power. Fill us with your power. Live inside of me. You are living water. You're the living water. Never drying fountain. Never drying fountain. Comforter and counselor. Take complete control. Yukar Pavitatmya. Yukar Pavitatmya. Tukha Mosha Khasan. Tukam Chakazan. Ave Pikut Novikut. Gabe Pikun Novikun. Baba Gusung Sasna. Babak Bugong Sasna. Yukar Pavitratmya. Yukar Pavitatmya. Tukha Mosha Monan. Tukam Mona. Ave Pikut Novikut. Gabe Pikun Novikun. Baba Gusung Sasna. Babak Bugong Sasna. Yukar Pavitratmya. Yukar Pavitatmya. Tukha Mosha Goran. Tukam Mosha Goran. Gabe Pikun Novikun. Babak Bugong Sasna. Hallelujah, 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 hallelujah. Halle, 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 halle. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. Jesus, दाविदाच्या पुता एवढारे तुझे पुरजीक आशीर्वादान भर. Jesus, एवढा तुझे पुरजीक शांतीन भर. Jesus, एवढारे आमचे खाय पे कोई ने precious blood. Heal us, Jesus, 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 Jesus. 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 ही वेळाची जो आमकां आशिर्वाद दिता. जेजूचें नांव सगळ्या नांवां वरती नांव. सगळ्या पिढ्यांक सगळ्या मनशांक थारोवण्याचें नांव. सर्गार संवसारान पाताळान एकूच नांव. जेजूचें नांव ताच्या नांवान हे कोरोना व्हायरसाक ताच्या नांवान या तरेकवार डायबिटीज, हार्ट अटॅक, प्रेशर, ब्रेन ट्युमर हांकां सगळ्यांक खूब घालता. ह्या नांवा मुखार खंयची पिडा, खंयचो देंवतराची, पातकाची, काळोखाची सक्ती रावंक शकना. हे वेळार निमेर राव आनी जेसू म्हूण व्हडल्यान नांव हें उचार आनी ताचो आशिर्वाद घाल. जेसू, जेसू, जेसू. Jesus, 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 Jesus,
Jesus, Jesus, Jesus. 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 Jesus, Jesus, Jesus.